गीत घेऊया नंबर R30. प्रभु यीशु आमच्या प्रभु यीशु प्रभु यीशु आमच्या प्रभु यीशु स्तोत्र 95 व्हड सूर हांगासर आमकां अशें मेळटा. Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. येयात आनी दिमेर पळोवन आमच्या देवाची आमच्या रोजनाराची भोसवण आमी करुया. आमचो रोजनार आमचो दोनी आमचो सोडवणदार आमच्या मुखार आसा. आपले पोरजेचो सदांच ताका मोग आनी ह्याच मोगान बरोवन तो आमकां भेट दिवंक आयला. गुडे ह्या वेळार ताच्या मुखार कुडीन आमी ना, पूण ओतमीकपणान ह्या वेळार आमी आसा थंयसरूच ताचे आसने भोगुया. तुजे दोळे मातसो वेळ धांप. एक लांब उस्कार घे आनी ताका तुज्या जिवितांत ह्या वेळार येवकार दी. सासनाक नमस्कार करुया. भोव पवित्र साक्रामेंताक ओगोणीत आर्गां दिवया स्वर्गा संवसाराच्या दोनयाक. ह्या वेळार कालत्या काळजान आनी काळजाचे भोगतीन जेसूक नमस्कार करुया. आनी ह्या वेळार आमी हें गीत गायतले हांव काम एंड वर्शीप. कोणूय हें गीत जाणा जाल्यार बराबर तुमी आसा थंयसरूच म्हणूं येता.
come and bless Him. Holy nation, worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Hallelujah, hallelujah, या वेळार देवाक खऱ्यांनीच hallelujah, तुजो नमस्कार फावो कर, तुजी बुजवण ताका फावो कर. तो आमचो देव, आमचो धोनी, आमचो सद्गुण. आमी इतली गाबकी आनी पातकी जावंय, तो आमकां दिसा दिसपोटी मेळूं येता. आनी ह्या वेळार तो तुका आनी म्हाका मेळूंक आयला. ह्या वेळार तुजें आख्खें जिवीत ताच्या मुखार उगड. तुजें जिवीत ताका सांग, दुनिया हें आसा म्हजें जिवीत. तुजे कडेन असोतायो, तुजें सूख, तुजें दूख ह्या वेळार जेजूक उगड. जेजूक सांग, जेजूच्या हातांत तुजें जिवीत हें सुरवातीकूच सांग. बसूया. तुझे दोळे ह्या उंड्या रुपान आसलेल्या जेजूचेर दवर. इसायास प्रवादी 25व्या आवेस्वरान पयलेच वडीन आमकां मेळटा. सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुजी तोराय वर्णिता. कित्याक मागांत हांव येवजिल्लो तुजो संकल्प विस्वाशीपणान आनी स्वतान तुवें सादून हाडलोय. जेजूचें बरेपण एक संपूर्ण बरेपण. आनी ह्या बरेपणाक शीम आनी मेर ना. ताची कुशालकाय खंयच्याच कुशालकायेक सोर करूंक जायना. आमच्या जिविताचो संकल्प वो प्लॅन्स ताणें शार्तीक पावयल्यात. आयज करीत भाशेन आमी उदारपणाचेर नियाळ करता. आपल्या उदारपणान आपली देणी आमच्या जिवितांत देवान ओतयल्यात. घडये जायत्यांनी आउट ऑफ द वे वचून वो आपल्याकूच उणें करून आमचे सवें हुस्को आनी उदारपण दाखयलां. केन्ना केन्ना विचारिनासतना पर्यान दुसरी आमच्या गरजेक पावल्यात. एके भाशेन जेजूचो उपकार ते आमचे सगळे जाल्यात.
ह्या वेळांत ह्या सर्व देण्या पासून देवाक दिनवासुया आनी आर्गां दिवया. परतून एकदां तूं आसा थंयसरूच तुजे दोळे धांप आनी ही दिनवासनेची आनी वाखाणणेची भेट जेसूक भेटूय. आमचो देव उदार देव आनी आमचे पासत ताणें आपल्याकूच कांयच करूंक ना, पूण आपल्या एकल्याच पुताक पासून आमचे पासत आमचे सडगुणे पासत उदारपणी दिलो. ह्या वेळार हेंच देवाचें उदारपण आनी मनशां सोबीत अणभवलें उदारपण ओळखून घेवन ताका आमी दिनवासुया, ताका आमी वाखाणुया आनी गीत आमी बराबर गावया. गीत घेऊया नंबर E12. तुझी बरेपणा कुशीनी आलतेल्या तुझो गोली कसो मेसतेल्या तुझी बोधी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उकार दुनिया कशी पळयतेल्या Sorgani sosa, tuci nola, Sorgani surya, usara shimotia, Darshur hakari, tu velam kadila, Sasna cha sasna, gata tuci boina. Tuci bореपणा कशीनी आलतेल्या तुझो गोयित्व कसो मेसतेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार दुनिया कशी पळयतेल्या. ह्या वेळार आमी उबी रावया आनी देवाचें उतर आमी आयकुया. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. शिसा मोदल्यो जेजूची सेवा करपी बायलो. हाचे उपरांत प्रवचन करीत आनी देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान परगटीत जेजू एका एका नगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान वेतालो. ताची सांगाती ते 12 जाण आसले आनी जांचे वयले
ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिडे रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदालेन म्हणटा ती मारिया आनी हेरोदीच्या कारबार्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो त्यो दुडू आडको मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. देवाचें उतर हे देवाचे गोड उपकार. थोडोसो वेळ ह्या देवाच्या उतराची आमी नियाळ करतले. आमच्या जिवितांत घडये आमी जायते उदारपण जावं देवा वरवीं वो मोच्या वरवीं अणभवलां. वो घडये आमी दुसऱ्या सोबे जायते पावटी उदार जाल्या. घडये जायते पावट आमी दुसऱ्यांनी आमचे लागीं विचारिनासतना उदार जाल्या. वो तांच्यांनी विचारल्या उपरांत आमी घडये उदार जाल्या. थोडे पावट दुसऱ्यांनी आमचे सोबे बरेपण दाखयल्ल्या पासत उपकारी मनान आमी तांचे सोबे उदारपण दाखयता. असलीच कितें परिस्थिती आयच्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू आपल्या शिसा सांगाता आपले बापाचें राज परगोटीत भोंवतालो. आपल्या बरेपणाच्या संदिरांतले जावं पेकोवणेचें, भोगसण्याचें, शांतीचें आनी समाधानाचें उदक तो जायत्यांक वाटीत भोंवतालो. हेंच बरेपण जायत्यांनी अणभवलोलें आनी हाका लागून ताचो पाटलाव करीत आनी तशेंच आपल्याक मेळ्ळोल्या बरेपणा पासत आपले वाटेन जाता तें करूंक जावं आर्थीक, फायनान्शियल वो जेवणा खाणाचो वो हेर आदार आनी सेवा दीत ती भोंवताली. आपणें चाखलोलें उदारपण ती आतां दुसऱ्या सोबे दाखयता. आयज असलेंच उदार मन आमी आपणावया. उदार जावया आर्थीक वाटेन. जायत्या जाणांक घडये फायनान्शियल हेल्पाची गरज आसता आनी हे घडये कोविड-19 पिडे वेळार अदीक करून जायत्यांक घडये दुडवा वाटेन उणेपण जालां आसतलें. आमच्यांनी जाता जाल्यार घडये इल्लोसो आदार आमचे वाटेंतल्यान एक आर्थीक व फायनान्शियल आदार दिवंक जाता जाल्यार आमी पळोवया. उदार जाव वेळा वाटेन. बी जनरस इन गिविंग टायम टू अदर्स. जावं तुज्या कुटुंबांत, तुज्या आवय बापाय सांगाती, तुज्या भुरग्यां सांगाती, तुज्या फिरगोजीच्या वावरांत, तुज्या इश्टां सांगाती. वेळान उदार जा. उदार जाव सेवे वाटेंतल्यान. जेन्ना तूं सेवा दिता तेन्ना हांवें इतलीच दिवची वो इतलेंच माप बरोवन दिवची अशें न्ही. Sometimes going out of our way to help others generously matters a lot to the other person. तुजी सेवा उदारपणान दी. उदार जाव सजमोवपाचे वाटेन. उदार जाव भोगसणी दिवपाचे वाटेन. पेद्रू जेजूक म्हणटा, सायबा कितले पावट म्हूण हांवें म्हज्या पेल्याक भोगसुपाचो 7 पावटी.
आनी जेसू म्हणटा 70 पावटी 7 आनी अशें म्हणटा तेन्ना तो घडये पडूंक सोदतालो उदारपण भोगसण्याक उदारपण तें माप आनी मेजी नासतना तें धीत रावपाचें दुसऱ्यांक सजमोवपाचें दुसऱ्यांक भोगसोवपाचें इट्स अ कंटिन्युअस प्रोसेस एकदां दिलें आनी मागीर काबार अशें आमी म्हणूंक जाय तर उदार जावं समजोवपाचे वाटेन उदार जावं भोगसणें दिवपाचे वाटेन उदार जावं मागणे वाटेन तुजें मागणें करतना फकत इल्लोसो वेळ देवाक दिवचो फावो तो वेळ आमी देवाक दिवया इल्लोसो वेळ बूक करून ह्या दुयेंसा वेळार इल्लोसो वेळ सुबेज आमी देवाक दिवया देवाची काकलूक देवाची पेकोवणी मागुया बी जनरस इन युअर प्रेयर फकत तुजेच पासत मागू नाका दुसऱ्या पासत माग आनी ह्या परिस्थितींत आख्ख्या संवसारा पासत माग कित्याक देवानूच आमकां ह्या परिस्थितींतली भायर काडूंक जाता निमणे स्वाती उदार जावं पवित्र सभे पासत आनी पवित्र सभेच्या मोणयारी आसोवी आनी हो आमकां एक पवित्र सभेचो नेम कसो तुमच्या मुण्याऱ्या सभेन उदार जावपाचो ते आमचे पासत वावर कोत्ता ते आमचे पवित्र सभेंत जायतो वावर कोत्ता तेन्ना तांच्या वावरांत तांकां तुमच्या आदाराची जावं आर्थीक वाटेन वा जावं दुसरे वाटेन गरज आसा तुमच्या उदारपणाची असलेंच उदारपण आमच्या जिवितांतल्यान दाखोवया आर्थीक वेडा वाटेन सेवे वाटेन दुसऱ्यांक सजमोवपाचे वाटेन दुसऱ्यांक भोगसणी दिवपाचे वाटेन मागण्या वाटेन आनी पवित्र सभे वाटेन आनी पवित्र सभेच्या मुळ्यारा सभेन तर असलींच उदार मनशां आमकां कोर म्हूण ह्या वेळान थोडोसो वेळ ओगी रावन जेजू लागीं मागुया ह्या वेळांत काय आमची मागणी जेजू मुखार आमी घालुया आनी ती आमकां ताच्याच उदारपणान आमकां फावो कर म्हूण ताचे लागीं कोणगळायेन मागुया पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या सवे तांच्या वावरा सवे आनी फिरगोसाच्या गोरजा सवे आमी उदार जावन आमकां जेजूचो आदार मागुया हे कोविड-19 पिडे वेळार जायत्या सवे आमी गोडे उदार जाल्या हेच उदार मन आनी काळीज आमच्या गोडचेवून भावा भयणा सवे दाखोवन तांच्या आर्थिक व हेर गोरजां घडटा ते भाशेन आमी पावूंक आमकां कृपा मागुया जायते फावट आमकां गोडे दुसऱ्यांनी उदारपणी आदार सहकार दिला तर ह्या सगोट भावा भयणाचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद आनी कृपा मागुया ह्या वेळान तुजी खासगी तेसां तुजी खासग्यो गरजो तुजें कोश्ट तुजें दुयेंस
तुझे उसके कोती जेजूक सांग. माग तुझ्या कुटुंबापासून, तुझ्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यापासून देवान सगळ्यांक आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक, हे पिडेंतली निवारूंक देवाचो आदार आनी कृपा आनी बेकोणी मागुया. जायतीं जाणां आमची घोडी भायल्या देशांत वावर करतात. आपल्या पोटाक लागून घोडी भिरांतीन वावराक वेतात. आमच्या गोंयांतूय जायतो लोक भियोन पावसून वावराक वेतात. दुनिया सगळ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जायत्या जाणांच्यो सर्विस्यो गेल्ल्यो आसा. वावर ना, बेकारपण आयलां. दुनिया सगळ्यांक तूं वावर परत फावो कर. सगळें परतून एकदां तूं निटायर घाल. दुनिया तुजी बेकोणी ह्या संवसाराचेर घाल. दुनिया जायत्या जाणांचे बिझनस लॉसान गेला. जायत्या जाणांचे बिझनस फुडें बुडला. दुनिया हो अवघड वेळ, ही अवघड परिस्थिती आनी तुज्या आदारा विरेक आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमच्यान जायना. जेजू आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी सांडटा. जेजू तूं आमकां पाव. दुसऱ्या सगळे भोव करून ह्या दुयेंसा वेळार उदार जावंक घोडटा तेन्ना घोडी इल्लेशें आमकांय उणें करून दुसऱ्यांच्या गरजांक पावोवंक आमकां तुजी कृपा दी. घोडी म्हज्या जेवणाच्या बशेन जेवण आसा, पूण जायतो लोक घोडी उपाशी आसा. वावर ना जावन घरांत वस्तू ना. दुनिया हे असल्या सगळें तूं राव आनी दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक, तांचे पासून मागूंक घोडटा तो आदार तांकां दिवंक आमकां तुजी कृपा दी. हे आमच्या केळशेच्या सगळ्या भावा भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. आनी जेन्ना घोडी मिसांत भाग घेवंक मेळना, इगोर्जेन येवंक मेळना, घोडी धर्माच्यो सगळ्यो वस्तू करूंक मेळना, तेन्ना दुनिया आमच्या भावार्थांत शेडमोडी आमकां जावंक दिनाका. पूण आमच्या कुटुंबांनी तुज्या मोगान, तुज्या उर्बेन आमचो भावार्थ जिवंक तूंच आमकां तुजो आदार दी. आनी हें सगळें तुज्या हातांत आमी घालता. दुनिया की आमी जाणा तूंच आमकां ह्या परिस्थितींतलो वाटावंक शकता म्हणून. असोच तुजो आशिर्वाद दुनिया आमचेर सदांच पासाय आनी आमकां राख आनी सांबाळ. आनी ह्या वेळार दुनिया सगळी आमची मागणी एक करून आनी तुज्याच उदारपणाचेर पातयेवन आमी तुवेंनूच शिकयले मागणी बाराबोर म्हणटा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. ह्या वेळार घडटा जाल्यार तूं आसा थंयसर दिमी घाल आनी देवाचो आशिर्वाद घेवंक तयार जा. गीत घेऊया नंबर R35. Sohostara itla voltea
spotat kutaha muka tihir bado am sohopava sohon vorte vishoy dina prihiticha bapta kamcha sohoy tivon puntaha Muhur kotu kalsahantona Vunduya vakanuya Uhuk sonya tamchimodla Mohogacha povihitratmya Sohom sarko kalte pona Mahandiya sasna sasna Amen. Pratuya Deva Eka ojapacha soskaram tuveram ka tuja kosta morna sogras kodundo vorla Tor तुझ्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करू आणि ह्या वरविता मनासना तुझे सोडवणेचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर तूं सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना शेवटा गीत घेऊया नंबर 8-10. Jésus bâché, bâché la paix.